भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सर्गाचे रानये उल्हास पाव। हालेलुया। कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली। हालेलुया। तो आपणे सांगल्या बरी जिवन जाला। हालेलुया। आमा पासो देवा लागी माग। हालेलुया। संतोषानी उल्हास पाव अंकवार मरये। हालेलुया। कित्याक सोमी करसु जीवन जाला। हालेलुया। प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली। ताचे माये अंकवार मरये मारिफात ससनाच्या जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतांव। त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या बावार्थ्या पासत मागणे शासनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभावलो अंकवार मरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज येवन तुजी कुशी सरकार जाता जशी संवसारान जाव। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन। आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमीन जेजू जिवन जाता। आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणाधीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो। क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांतच आसाव। पूण क्रिस्त करसु जिवन जाला मरण पावलेल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा सांब पावलो। जेजूचे जिवंतपण आमच्या भावार्थ्याचे बुन्याद। जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंस। कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखोन आसाव। मोरये सर्गाचे रानये तुजो पूत करसु जिवन जाला म्हूण सतमानून आमी तुजे संगी उल्हास बगोवन हालेलुया गायताव। माये तुजे मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी आनी ससनाच्या जिनियसो संतोषू आमकां लाभासो कर।
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज्य येवन तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर समी जेजू सर्गार सरता. जेजू जीवन जावन 3.5 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडतस. तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गार सोडून येतना पळयला तसोच तो परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो घूट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणाच्या संतोशान जियोवया. जेजू जीवन जावन सर्गार बापाच्या उजव्याशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेगान रावया. आनंद बरे अंकवारी मरिये, जशें सोमी तुज्या सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थान धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो अंकुर मरियेचेर आनी अपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाटयतलो पूण सर्गींतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवून जायसर तुमी शहरांत सरावसय म्हूण जेजून अपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवन जाताच पेंतेकोस्ता फेस्ताच्या दिसा ताणें मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान संतोषान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेतांव देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखे नासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलोया आनी तांणी दिवच्या बुजवणेंत संतोष पावया. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोवभाग्यवंत अंकुर मरिये तुजे मजतीन पवित्र आत्म्या काल सदांच सारकें आसलें समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज्य येवन तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चौथो मिस्तेर अंकुवार मरिये कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. जल्माल्ल्या मनशाक मरूंकच आसा. मनशाचे कुडीचे मरण ताच्या सैमांतल्या पातकाची शिक्षा. जेजून आमकां सैमांतलें मरण आपलें करून खुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. जेजून दिवचें हे आत्मीक नवें जिवीत आमचे मरणादीक कुडींक ताच्या पुनर्जीवनपणा वेळी खंडीत मेळटले. जेजू आपले माये मरियेक ह्या संवसारी तिचे जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हरता. कित्याक तिजे तें सैमाचें पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावं ना. जशें भुमी वैकुंठांत आरंभार पाताक नातिल्ले आनी मरण नातिल्लें तशें जेजूक म्हूण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठांत म्हणजे मरिये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसडाई तिका ना. मरिये तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची पुर्गतर हळू कर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समका येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर ओंकार मरियेक सर्ग संवसाराचे राणी म्हूण कुरवार करतात. आपोस्तलांच्या काळाच्या गितान तशें म्हळां, क्रिस्त सोवें आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सोवें आमी जियेतल्याव, आखेर पर्यंत तीर रावून जाल्यार ताचे सोवें राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तावाक क्रिस्त सोवें राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या सोमेत सर्गीं घेतिल्ले मोरये मायेक सर्गीं बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोवंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिचे ससायकाल आमी रावया. मोरये मुजे राणी आनी मुजे माये, तुजो पूत जेजू सर्व सक्तांचो राजा, सर पदवी राजवटकी आनी महिमा ताचीच ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये मुजी आनी आम्हा सर्वांची राणी, तूं पदवेदार अंकवार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ, आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. नमान तुका सर्गारान्ये आम्हा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज्य येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती
कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियांका तेर विनाते कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तसे सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकाम काम बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान रन्ये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आणि बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मरिये, भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या थारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्रात्म्या काकुळत आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मरिये, आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये, आम्हा
पासत विनंती कर. बोव नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. गतनातले माये आम्हा पासत विनंती कर. अपोट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोग पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सोडवंदाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पोषणी अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. मनापात्र अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनंती कर. जानवायच्या सिंहासना आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलाबा आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या पुरसा आम्हा पासत विनंती कर. दाडियाच्या पुरसा आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासत विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. पत्रियार्कांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. अपस्तलांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. अंक्वारींचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भ संभावले रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. सर्गीं घेतले रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळत आमची कर. तुझे ससय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदेवी अंक्वारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्या स्पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचें बाचावेचें इनाम आमकां आंसोवन दवरलां. भाग्यवंत अंक्वार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी सोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 वाक्य 19 आनी 1. जेजू जिवन जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तोवळ जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखताच शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हणलें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं. जांची पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षशिनात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगता नातलो.
आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर असलेले किळ्याचे गुर्तू हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमनसो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासय तांचे सांगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. तोवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलय देखून तो सतमनताय न्ही गे. पळय नासता सतमनतात ते कितले बागी. जेजून केल्लीं आनी शिसांनी देखिल्लीं आसर्यां आनीकी जायतीं आसात. ती ह्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयल्ल्या आसर्यांचो शेवट हो. जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमन दिसय. अशें सतमनून ताच्या नांवान तुमी सस्नीक जिवीत जोडिसय. देवाचें उतार हें. आयतारा संजे जुदेवांच्या बियान दारां धांपून भितर एकठांय जाल्ल्या आपोस्तलांक आनी शिशांक जेजू दिश्टीक पडले वेळी तोमास खंय गेल्लो. तितले गरजेचे कसले काम तोमासान हाती घेतिल्ले, देखून तो हेर शिसांतून पयस आसलो. तितले म्हत्वाचे काम कितें ते आसले आमी नेणाव. पूण त्या दिसा शिसा सेवेतून नातलो देखून जीवन जेजूक बेडसो अवकाश ताका मेळ्ळो ना. जर जेजू त्या संजेर तांकां मेळूंक येतलो म्हूण कळीत आसलें तर तोमास खंडीत सुकारी मारतो ना. तोमासा बरें दुबावी मात्र न्हय, सुकारी मारचे आमी जातावंगी. आयतारच्या पवित्र बलिदानाक, आराधनाक, वर्साचे रेतीरेक आमी सुकारी मारतावंगी. जायत्यो संवसारी राटावळी आमकां आसात, पूण हांचे मदें जेजूक मेळच्या त्या संदर्भांनी आमी सुकारी मारून जोडताव तर कितें. मिसाक सुकारी मारल्यार जेजूच्या कुडी आनी रक्तान आमकां वांटो मेळना. भावार्थ्यांचो सांगात आनी तांचे सांगाता एक कुटाम जावन मागचो पवित्र वेळ फावो जायना. गुपीत जेजून आमकां लाभोवची कृपा, बेसांवां आनी विशेष गूण करची सकत लाभना. आराधन वा मागण्याक सुकारी मारल्यार जेजूची भेट करचो, ताका आयकोनसो, ताचे लागीं उलोवनचो अवकाश मेळना. ताणें कितें वगडायलें तें तोमास जाणा आसलो, देखून जीवन जेजूचे भेटेक तो आयतो आसलो. आमी जेजूक भेटोवंक आसचे सर्व अवकाश सदांच सामानांत करून दवरया. ताका मुखामुखी जावच्यो त्यो पवित्र घडयो सुखाना जावंक हर प्रयत्न करया. दैवीक काकुळतीचें समर्पण. भोव काकुळदार जेजू, मोग आनी काकुळतुस्सू जावन आसात तुजे गूण. हांव तुका आराधन करतां आनी तुजो मोग करतां. हांव म्हाकाच आनी म्हज्या कुटुंबाक तुज्या काकुळतेक समर्पितां. आमकां सर्वांक तूं तुज्या काकुळतीच्या मोगांत स्विकार कर. पास्कांच्या आयताराच्या उपरांतल्या आयतारा तुजे काकुळतेक आराधन करीसय म्हूण तुवें केळीत केलाय आनी हें फेस्त सर्व आत्म्यांक आनी प्रत्येक जावन सर्व पातक्यांक एक बरोवसो आसरो जावन आसतलें आनी तुज्या मोवाळ काकुळतीची गुंडाय त्या दीस उक्ती आसतली म्हूण तुवें बसयलें. आमी तुजी दैवीक काकुळतो आमच्या भारताचेर आनी प्रत्येक जावन आमच्या दियेसजीचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर मागून घेतांव. आमी आमची संपूर्ण पातयेनी आनी बरोवसो तुज्या अंत नातिल्ले काकुळतीचेर आनी मोगाचेर दवरतांव. भोव मोगाळ जेजू, तुजे काकुळतीन भरिल्ल्या काळजांतावन भायर सरलेल्या त्या रक्तान आनी उदकान तूं आमकां सर्व वायटांतले राख आनी बचाव कर. काकुळदारा जेजू, तुवें आमकां सांगलाय, म्हजो बाप कितलो काकुळदार गी तशें हेरांतय तुमी काकुळदार जाय म्हूण. तुवें सांत फावस्तिनाक सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी तुज्या मोगान आनी काकुळतीन जियोवन आमचे जिणये द्वारी
हेरांक तुज्या दैवीक काकुळतीची कोबार वांटूंक आमकां फावो कर. पाप सैबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशींच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरस्पराच्या पांयां तळ्यांत दवरया. आमची तेसावां आमी सरस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टांत दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल, सोलोवच्या कामी देवाचे कुशेकाल. शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकाल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. दिव्यवाणी